नवरात्रेची आयज चवथी रात सगळीं जाणां हो सण उमेदीन मनयतात। गोंयभर नवरात्रेक लोकांचो उत्साह पळोवपाक मेळटा। पळयात बांदोड्या महालक्ष्मीचो मकरोत्सव। आमच्या आनी बरोचसो कार्यक्रम आसा। परवा आमचो मेडिकल कॅम्प आसा महालक्ष्मी संस्थानात, जे आईक चेकअप आसा, ऑर्थोपॅडीक चेकअप आसा, अशें खूब कितें आसा ते दिसा। सांजचे ते दिसा दुर्गा नमस्कार आसा आनी मागीर मकरोत्सव। त्या नंतर आमचो दसमीचो आसा तो मेन कार्यक्रम आसा। दसमी दिसा आमचे दसरो जाता। त्या दिसा आमची भांगराची पालखी जाता, ती 4:30 वरांचेर आसता। तशेंच अष्टमीच्या दिसाय आमची भांगराची पालखी आसा आनी अष्टमी जातकच अष्टम आनी दसरो हे 2 दीस भांगराची पालखी जावन मागीर आमची उत्सवाची सांगतारा जाता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।